आज सकाळीच कळ्ळें म्हाका. आज हांव वता आसतना हांव ताजी विजीट करता, म्हणजे डायरेक्टराक घेवन विजीट करता आनी समजा तात्काळ जी गजाल करपाक जाय ती तात्काळ सिंगलाम करतले. सम मेजर आसत जाल्यार थोडो वेळ लागतलो, पण आयच्या आज इन्स्पेक्शन करून जे आसा न्ही तो विशय आसा न्ही सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करता. सो कितें आनी कितें चेंजीस करपाचे कितें आसा स्टेडियमा चेंजीस करपाचे नंतरचें, म्हणजे आत्तां जें आसा बाबा अशें वादळ आसतलें, बाकी सगळ्यो गजाली येतल्यो, तातूंत मध्ये आत्तां करणें कितलें गरजेचें आसा आनी तें कितलें हानिकारक आसा हें सगळें हांव सायड स्पीड केले नंतर हांव म्हणजे डायरेक्टराक हांव डायरेक्शन दिता.